पंचायती मागीर म्हटलें कितें की प्रतिमा कितें हाडली ना नाही remember one time what they did down there? What happened? Gone. The road is fully gone. Full road is gone. Yeah, it's gone. Come. This is all Pirazzo of the immediate Mendola. Mukarang Dona. आणि राव आता 2 वर्षांनी गव्हर्नमेंट ते आता पॅक होते त्यामध्ये सबस्टँडर्ड कमून थोडं काम कोणाचे काम जस्ट हटाय खडी मारताय होयताय आणि हे कोणी फॉलो अप करपाक जाय किती वर्ष लॉ इश्यू किती काम जाय तेव्हा इतला येन म्हणताय कितें जेवपाक लागीं इतला गेल म्हणताय वेल तुम्ही पळयला आसतली आमी आसा हांगा सिंकेटी नागमोडे जंक्शन नावेली कॉन्स्टिट्युन्सी आमचे नावेली कॉन्स्टिट्युन्सी जे हो रोड नागमोडे वयता त्या सायडीन रोड आसा तो केलावली मुखार रोड आसा तो सिंकेटी अशें पळय हो वता नावेली मडगांव आतां सच अ बॅड सायट पॅथेटिक कंडिशन ऑफ द रोड यू ऑल मस्ट हॅव सीन नाव कितले पॉट होल्स तुमी आज चोयले आसतले कितले मॅन होल्स करपाक गेले तेय सगळे लीक जावन कितें जाता तें तुमी पळयलां आसतलें आख्खो स्ट्रेच म्हणटा तो नागमोडे जंक्शन अशें आसा पळय तो सगळो खड्ड्यांनी भरलेलो आसा दिस इज द नॉट द फर्स्ट टायम आय एम एड्रेसिंग दिस इशू हियर सिनियर सिटीजन बाब आमचो नागमोडेचो सर आमचो क्रूज लास्ट इयर ऑल्सो ही कॉल्ड मी इयर बिफोर दॅट ऑल्सो ही कॉल्ड मी आय केम we came on the streets, we had to voice out. Then somewhere PWD चे दोडे उक्ते झाले बेगीन म्हाका फोन आयलो म्हणले 7 दिसां भितर कोत्ता मातसो पावस देंवली आनी येयले पॅचअप केले गेले आतां तुमी सांगात बरें काम समज ते कॉन्ट्रॅक्टर वो जेईन केल्लें जाल्यार हे नॉट इवन वन रेन इट गेट्स वॉश्ड आउट so bad. Now uncle was telling me, now Kenneth, he has to go and pick his daughter from tuition. She's telling me, when we are going and passing by, it's so dangerous. You can never say म्हणतो त्याच्या पयले मनीस म्हाका मेळ्ळो स्टीक नेक आशिल्लो आनी ही वॉज वेरींग अ बेल्ट स्टीक आनी तोय भुरग्याक चोले ट्युशनीक घेवन वयतालो आनी ही इज लायक पयली मान सारकी ना आनी फोनांतल्यान येयल्यार आनी इट इज डेंजरस म्हूण आतां म्हाका विचारपाचें आसा पळय दॅट when we are following, when he is following up, he showed me all the chats also and calls. How much he is following up with the JE? How much he is following up with the PWD? From May onwards it started. Till date nothing is done. How itles munta? There is something called pre-monsoon work. सरकारान pre-monsoon work करपाक जाय. ते बिचार झाडां कातरपाक कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट दिलो ते अर्धे पयशे ते मनशाच्या बोल्सान दितात ते झाडांच कातरून जायना आतां पळय हो फांदो पडला पळय रस्त्याचेर बायल्यो मोटरांक घेवन वता बायक्स घेवन वता भुरगीं वता ट्युशनी क्लासीस स्कूल्स चड पूण जाणटेले आमचे सिनियर सिटीजन जाणटेल्यांक कितले त्रास जाता आतां बायक्स घेवन रायडर्स वता तेंचे खंय आनी कोणाचे सस्पेन्शन आनी शॉक्स काडीचे दॅट कंप्लेन्स इमॅजीन वॉट इज गोईंग ऑन वाय वी हॅव टू कम ऑन द रोड आय वॉन्ट टू टेल द PWD मिनिस्टर फ्रॉम दीस ह्या माध्यमांतल्यान डू यू रियली वॉन्ट मी टू कलेक्ट पीपल ऑफ नागमोडे एंड कम and get out your office, or you want me to come and get out the PW office? Why it's important that we have to come on the streets and shout and make a noise and then you all feel exposed? हे काम समज बरें आशिल्लें जाल्यार हे सबस्टँडर्ड काम कळटा हेजे कॉन्ट्रॅक्टाचे घेतले आसतले 50 लाख 20 लाख आनी मागीर ते पयशे सगळे भितर म्हाका दिसलें 1 लाखा दिवन काम करतात म्हूण हेजेर आमी निशेध करतात हांव मागता निलेश दिसता तो जो PWDचो JE वो कॉन्ट्रॅक्टर कित्याक पळय somebody has to take accountability. And I am telling this to the PWD minister, to IDC, no, right? Yes, IDC. They are putting the blame on each other. But end of the day, it's government is one. The PWD minister is heading this portfolio, Davlikar. And CM, तुवें कितें सांगिल्लें भाशणां बरी करता तूं आय लायक दिवपाचें गरज ना म्हणटा तूं आनी तूं डायरेक्टली सांगिल्लें एक दिवं खड्डो आसपाना रस्त्यार तुवें तें आश्वासन दिलें वरस माय जावन गेलें गोंयच्या खंयच्याच रस्त्यार खड्डे आसपा म्हूण तूं आमकां सांगिल्लें आतां कोणाचे खड्डे ऑल आर हँड इन ग्लावज हांव कोणाक ब्लेम करपाक सोदना हांव क्रिटिसायज करपाक सोदना पूण
I'm not kidding. The weather is bad. It's been raining, and since it's raining, I am down with flu. But then when they called me, I could not say no. This is not. It's not only Pratima who has to come and raise issues with people. So is it not the work of the MLA, respected MLA तुयेकार बाब? प्री मनसून वर्क म्हणून तुवें 5 पंचायती ज्यो आमच्यो आसात नावेली जावं ती नावेली पंचायत जावं आखेपास जावं दावली जावं त्या लालूय जावं तुवें तुमच्या सरपंचाकनी घेवन यू शूड हॅव डन दीस प्री मनसून वर्क विच यू हॅव फेल्ड. सेकंड आय एम आस्किंग वेर इज ZP गॉन? आतां ZPच्या इलेक्शनाक आनी 6 म्हयने उदकूंक उरना. ZP जिखून आयलो ते ZPच्या तोंड दुखू पळोवना. अरे केन्ना तरी एक मुद्दो ZPन काडला आमचो नावेलीच्या? सिप्रू बाबा, आय एम नथींग पर्सनल अगेन्स्ट यू, पूण काडला. अरे हें काम कोणाचें रे? तुमकां जाय तेन्ना तुमी तांच्या दारान बरें वता वोट मागपाक, वोट दिया आनी लोकांकूय सांगता पळय ही मिस्टेक जाता. वेन दे कम टू युअर हाऊस टू कॉल यू फॉर फंक्शन ऑर एनीथींग, फक्त ते इलेक्शना टायमार चिकन बिर्याणी आनी सोरो घेवन आनी कांय ना. मागीर 5 वर्सां दे फील दॅट दे हॅव पेड यू ऑल. नाव आय एम टेलिंग पीपल, नाव ओपन युअर आयज एंड सी whom you all get elected, representative कोण ते तुमगेले. आनी सरपंच ऑल्सो. Sarpanch is there on the chair? No. There is no Sarpanch. Naveli Sarpanch is missing. No. There is no Sarpanch for us. झाले 15 दिस माय झाले दिसता म्हाका 2-3 weeks. 2 महिने झाले. 2 महिने झाले सरपंच ना. मे एंड जून मीटिंग ना. मीटिंग जावना. ग्राम सभाक बाप क्रूज वयता. Senior citizen 77 years old. When he talks, then they get annoyed. Then they get angry. यांका गांवचे लोकांक प्रतिमा काडपाची गरज ना, पूण कित्याक हाडटात, कित्याक वॉयस करता की जाता म्हणून हेच तुमी आवाज केल्लो आनी केल्ले जाल्यार जावपाचें. Don't take people for granted. It may be the Panch, it may be the Sarpanch, it may be the ZP of Naveli, it may be the MLA of Naveli. हांव मागता सीएमा कडेन, तूं माध्यमांतल्यान पळयतलो थ्रू दीस न्यूज यू विल सी. प्लीज डोंट टेक पीपल फॉर ग्रांटेड. रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. कित्याक आमचे सिनियर सिटीजन भुरगीं कोण बायल कितें जालें, एक प्रेग्नंट बायलूच तिका व्हरताले, म्हाका दिसता शुअर 100% मिसकॅरेज. कोणाक हाताक आयलें, एम्ब्युलन्स घेवन वता म्हणल्यार हाडल्यार तो मनीस थंयच वतलो. सो जाता तितले बेगीन हांव म्हणटा 8-10 दिसां भितर हे काम करचें. मातशें येवन पेचाप वर्क करनाकात. सी दॅट इट्स कंप्लिटेड. थँक्यू. प्रतिमा बाय आपण हाडला हो इश्यू घेवपाक, कित्याक सरकार व्हडले करोडांनी पयशे मोडटा. हो जसो पॅच आसा तो तेंच्यांनी फोलो अप करपाक जायना. कांय म्हणल्यार हांवें PWD 4 ट्रीप मारल्यो. रुडल म्हणून एकलो हें आसा, नांव घेयना हांव, जेई आसा तो म्हणपाक लागलो आपण कॉन्ट्रॅक्टराक सांगता कांय करूं ना. हे म्हजेच फायद्या म्हणून म्हाका करपा नाका. हांव म्हज्यान थोड्या बंद वचपा जाता, रस्तो बरो आहा, पूण हे सगळो लोक एवढे वयता. आनी कोण हाटापाटा मनीस गेलो हिंगा एम्बुलन्सान तो करतातलो. सरकारान हेजेर पंचायताक कांय पावर ना आमगेले सद्याक सरपंच ना. मागीर कितें म्हणटा तूं प्रतिमा घेवन येयलो दोंगरीसान आनी नागमोड्याचो कोण आहा हिंगा नागमोडेकारांचा? कोण ना. हें काम कोणालें हितून काडलो कोण प्रतिनिधी आसा, कोण रिप्रेझेंटेटिव्ह तेंचें काम हें म्हजें काम न्हू, तेजें काम न्हू. पूण शी इज ए कायंड ऑफ लायफ लायन फॉर अस ऑर फॉर मी. कितें जाल्यार हांव तेका आपयता आनी तें येता. थँक्यू व्हेरी मच. हांव इतलेंच मागता, इतलेंच सांगपाक सोदतां की this is not about pushing on each other. Some responsibility, accountability should be taken. Don't wait for accidents to happen or somebody's for somebody's legs to get fractured or somebody to die. We are trying to avoid those things. And pre-monsoon work जावपा आशिल्लें where everybody has failed. They get funds. You know, they get funds for this. तुमकां संमेलन आनी कन्वेन्शन करपाक येता न्ही, तुमचे बरे तुमी कोट्यांनी पयशे मोडटात मरे, 8-10 कोटी. तुमचे मंत्री येता राजनाथ सिंग, तेका लागून इतली सेक्युरिटी घालतात, हें करतात. ही सेक्युरिटी आनी सेफ्टी कोण घेतला रे रिस्पॉन्सिबिलिटी? You are elected, all of you are elected to get the works done, not to come once in 5 years हे कोण वोट मागलो आनी गेली म्हणून. आनी लोकांकूय सांगता मातशी घट्ट मुतेन धराय. चोया आतां इलेक्शन येवपाय, ZPची न्ही व्हडली इलेक्शन येतली आनी 1 वर्सां भितर, पंचायतीची येतली. मात चिंताय. That is the reason we need educated, literate, elected representatives. Thank you.